सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे असो. माथ्या फरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एक मनशान आपलें घर सोडून परगांवाक वेताना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुडबदकांची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य तेगी ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्यांक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पयनार गेलो. 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वैवटाक घाली आनी सडीत 5 तालेंतां ताणें जोडलीं. तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडलीं. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकर गेलो आनी धरणींत एक पोंड कोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येतच तांचे लागचें लेख घेवंक तो लागलो. तवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकर मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो, धनिया, 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकी 5 जोडल्यांत. तवळ ताच्या धनयान ताका म्हळें, शाबास, बऱ्या आनी पातयणेच्या साकरा. ल्हान संगतींनी तूं पातयणेचो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया, 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकी 2 तालेंतां जोडल्यांत. ताच्या धनयान ताका म्हळें, शाबास, बऱ्या आनी पातयणेच्या साकरा. चिल्लार संगतींनी तूं पातयणेचो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. शेकी 1 तालेंत घेतिल्लो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया, तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा. तुवें वंपूंक नातिल्ले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसदूंक नातिल्ले कडेन तूं आरायताय. त्या पासत हांवें बियान वचून तुजें तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरलें. दर आतां तुका हांव फाटीं दितां. नश्ट्या आनी आळशी नौकरा, धनी जाप दिवन म्हणालो, हांवें वंपूंक नातिल्ले कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आसदूंक नातिल्ले कडेन हांव आरयतां म्हूण तूं जाणा आसुल्लोय तर म्हजो दुडू तुवें वाडीक कित्याक घालूं नाय. हांव फाटीं येतच म्हजें म्हाका वाडी समेत मेळटा न्हय. खाणगेया देखून ताचे लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्यांक तें दिया. कित्याक आसलेल्यांक बरोवन ओमतसर सडीत दितले. पूण जाचें लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें काडून व्हरतले. आनी आतां नाकारी नौकराक भायर काळोखांत उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोवणी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, देवान रचल्लो हो संवसार निजागी भोव सोबीत. तीं फुलां झाडां, ते रूख, तीं झाडां, पाचवी, तीं पानां, मळबार ती उपची सुकणी, उदकांत उपयोगच्यो त्यो मासल्यो पळोवंक निजागी भोव सोबीत. जर तर आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसात, दूख आसात, जावंक पुरो न्हवऱ्यान कितेंय सांगलें आपणाच्या बायलेक, या भुरग्यांनी कितेंय सांगलें आवयक, आमकां मतीक विरार जाता. कितें करचें कळना, कोणा कडेन सांगचें आमचें कश्ट, कितें करचें. आनी ह्या घडये वेळार 1 घडीभर आमी भायर वचून प्रकृती सांगता थोडो वेळ करशिल्ल्यार आमचें तें दूख इल्लें पयस वता. थोड्यांनी येदोळसो बोगलां जावंक पुरो. मतींत समाधान ना, शांती ना, बरेंपण ना. आनी त्या घडये वेळार भायर बसून पाचवे जें कितें दिसता ती रूख झाडां आमी पळयल्यार आमकां बरेंपण भोगता. कित्याक त्या प्रकृतीक आमकां गूण करची सकत आसा हें सत
आमी बोगलां जावंक पुरो. म्हाका उडासा कसा हांव धाकटुलो भुरगो जावन आसतना आमी मस्त पोखरी भुरगे आनी आमी इस्कालाक वताले हांव. आनी आमचें इस्काल इल्लेशें पयस आनी बस स्टँड इल्लेशें पयस आसल्या वरवीं आमी साबार वाट चलोवंक आसली. आनी आमी धाकटुले भुरगे सांगाता मेळोन इस्कालाक वेताले हांव. आनी खंडीत जावन तुमी व्हडा हांगासर आसात, खंडीत जावन तुमी चलोवन वेताल्यात म्हणून म्हाका कळीत आसा. तशेंच हांव धाकटुलो आसतना चलोवन आमी वेताले हांव त्या इस्कॉलाक. आनी वाटेर वता आसतना दुसऱ्यांच्या जाग्यार थोड्या फावटी आंब्याचे रोख आमकां पळोवंक मेळटले. आनी आमी पोखरी भुरगे कितें करतले हांव फातर आसले त्या आंब्याच्या रुखाक मारून आंबे पडटा आसतना ते विंचून आमी खातले हांव. आनी थोडे पोखरी भुरगे आमचे कडेन आसलें व्हड काण्णी ते खाताले, अशें झगडें जातालें. आनी थोडे भुरगे थंयसर आसले काजूच्या रुखाक फातर मारून काजू आसले ते विंचून खावन ताजे बियो मेळटाले ते पोथ्यांत घालून वेताले. अशें पोखरीपणां आमी करतले हांव. पूण एक दीस पुणी हांवें पळोवंक ना त्या आंब्याच्या रुखान म्हाका कितेंच सांगूंक ना. तूं म्हाका फातर मारताय, तुका हांव आंबे दिना. त्या काजवाच्या रुखांत कितेंच म्हाका सांगूंक ना. तूं म्हाका फातर मारताय, म्हाका दुखयताय, हांव तुका काजू दिना, तुका काजूचे बियो दिना म्हणून सांगूंक ना. कितेंच त्या आंब्याच्या रुखान आपणाचे आंबे लिपोवन दवरूंक नात. वय प्रकृती आमकां बरेंपण करता. तूं कितलेंच फातर मार, कितलेंच तूं दुखय, कितलेंच फांटे तूं कातून घाल, पूण कितेंच तुका तें वायट करिना. ती प्रकृती बरेंपण करता. आनी हेंच लिसांव आयची सुवार्ता, आयची वाचपां आमकां कळीत करतात. तुज्या जिवितांत तूं सर्वांक बरेंपण करूंक मुखार सर. तुजें जिवीत देवान दिल्लें, तुका तालेंत दिल्यांत बरेंपण केलां, बरें कुटुंब दिलां, भुरगीं बाळां दिल्यांत. तूं आतां कितें कर, बरेंपण कर. हर एकल्यांक तूं बरेंपण कर. तुका दुखयतल्यांक तूं बरेंपण कर. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आदर्श पत्नी विशयांत. कोण जावन आसा एक आदर्श पत्नी. आनी आयचें पयलें वाचप आमकां कळीत करता. पयलें वाचप आमकां म्हणटा ती मोतयां प्रास मोलादीक कोण. एक आदर्शवंत पत्नी. ती मोतयां प्रास मोलादीक तिच्या पतीचेर विश्वास दवरतली व्यक्ती. ती दुबळ्यांक आपले हात उगडता, गरजेवंतांक ती पावता, सरस्पुराक भियोवची तसली. म्हणजे जर तर हांव देवाक भियेता, दुसऱ्यांक बरेंपण करता, दुर्बळ्यांक हात उगडता, एकामेकाक मान गौरव दिता, तवळ हांव बरो व्यक्ती जाता. आनी आमकां सर्वांक हिंसापणी लाभला. दुसऱ्यांक बरेंपण करूंक, दुसऱ्या विशयांत वायट उलोवंक न्ही, बगार दुर्बळ्यांक आधार जावंक, तांच्या कश्टांत आधार जावंक, बरेंपण करूंक. आमकां मैसूरांत थंयसर फिलॉसॉफी शिकोवंक अवकाश आसा. आनी आमी शिकता आसतना आमकां आयतारा दिसा दुसऱ्या फ्रिगजेक वचोन थंय दोतोर शिकोवंक, कंतारा शिकोवंक अवकाश आसलो. आनी आमी तरणाटे सायकलार वचोन फिरगेजेक वचोन भुरग्यांक दोतोर तशेंच उपरांत कंतारा शिकयताले. आनी उपरांत मीस जाल्या उपरांत घरा वयच्या बदलाक, सेमिनारीक वयच्या बदलाक घर भेटे खातीर दुसऱ्यांच्या घरा आमी वताले हांव. आनी हें करूंक अवकाश आसलो. आनी एक दीस हांव आनी एकलो ब्रदर पयशिल्ल्या एका घरा गेल्ले हांव. घरा वता आसतना घरा थंय आसली एक आवय, एक धाकटुलो पूत आनी एक दादलो मनीस थंयसर आसलो. आनी थोडीं घरचीं थंयसर आसलीं. आनी आमी आंगणांत उबे रावल्या. आनी घरच्यांनी आमकां एक बांक दिलो आनी भायर बसल्या. दगीचे ते दीस त्या देखून आमी भितर वचनासतना भायर बसल्या. आनी त्या घडी ती आवय म्हणाली म्हाका इल्ली वस्तू रांदूंक आसात, त्या देखून हांव वस्तू रांदूंक वता. आनी अशें ती पयस आसल्या त्या फातरा लागीं वस्तू रांदूंक गेली. आनी तिचो पूत थंयसर आसल्या त्या माड्याच्या पोंदा खेळोवंक गेलो. आनी थंयसर आसली थोडीं जाणां म्हजे लागीं तशेंच ब्रदरा सांगाता उलोवंक तांणी आरंभ केलें.
आनी थोडो वेळ 20 मिनिटां आमी करतलो थंयसर उलोवन कश्ट दूख एकामेकाचे कश्ट तांच्या कुटुंबाचे कश्ट ती सांगतली आनी आमच्या सेमिनरी जिनिवेशन आमी तांचे कडेन सांगतले हांव तितल्यार एक अचानक आवाज जालो किंतान तो आवाज आमी वयर सकयल पळयलें किंतान तो आवाज आयिल्लो त्या थंयसर आसल्या त्या माडा धांवन एक नार्ल सकला येते आसलो आमी सर भियोन गेल्या माडातान पडलो तो नार्ल आमच्या मांड्यार पडटा म्हणून भियान आमी हेने तेने पळोवन घरा भितर धांवल्या थंयसर आसली सर जावना ते धांवले पूण ती आवय मात्र आपणा विशयान चिंती नासतना आपणाचो पूत खंय आसा म्हणून पळोवन त्या पुताक आपणाच्या हातांत धरून ती घरा भितर धांवली वय ती सॅक्रिफायस त्या आवय धांवन आमकां पळोवंक मेळटा आपणाच्या जिवा विशयान चिंती नासतना दुसऱ्या विशयान चिंतून ती सॅक्रिफायस करूंक मुखार सरली हेंच जावन आसा क्रिस्तांवांचें जिवीत सॅक्रिफायसाचें जिवीत जें कितें आमचें तें आसा दुसऱ्यांक दिवचें तालेंत आसा बरेपण आसा ग्रेस्तकाय आसा बुदवंतकाय आसा सर्व हेरांक वांटून दिवचें हें जावन आसा नीज क्रिस्तांवांचें जिवीत जेजून हेंच आमकां शिकयलां तो पिडेस्तांक बरेपण करूंक मुखार सरलो बरेपण केल्ल्याक ताकाच कुर्सायलें आमकां कळीत आसा सांता भक्ताचें जिवीत तांणी तांच्या जिवितांत कितें केलें बरेपण केलें हर एकल्यांक बरेपण केलें पिडेस्तांक बरेपण करूंक ते मुखार सरले आनी बरेपणा मुखांतर जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा देव कोण जावन आसा देवाचो मोग कितें जावन आसा म्हणून तांणी आमकां शिकोवन दिलां आनी आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकलें एका धनिया आनी 3 नौकरां विशयांत धनी आपणाच्या कामाक वता आसतना नौकराक ताणें आपयलें आनी थालेंतां दिवन तो गेलो आनी म्हणलो तुमी बरें करूंक जाय 2 नौकर ताणें आपणाचें थालेंतां मुखांतर बरेंपण केलें प्रतिफळ ताणें जोडलें पूण अखेरेचो तो नौकर एक आळशी काम करिनासतना आपणाक मेळिल्लें तें थालेंत तो पुरता आनी धनी पाटी येता आसतना परत तो ताका पाटी दिता आनी अखेरेक तो धनी रागार जाता आनी म्हणटा तुवें केल्लें सारकें न्ही तुका शिक्षा लाभोवंक जाय वय आमचें जिवीत ह्या संवसारांत थोड्याच दिसांचें जावंक पुरो थोडीं जाणां 80 वर्सां जी येतात थोडीं जाणां बेगीनच मरण पावतात या थोडीं जाणां थोड्यांक आवक चड पूण हर एकल्यांक आमकां मरोंक आसा आनी मरता आसतना देव आमच्या लागीं विचारता आमचें लेखपाक म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तुवें कितें केलां तुका हांवें भुरगीं दिल्लीं तुका हांवें तालेंतां दिल्लीं तुका बरें काम हांवें दिल्लें तुका पळोवची सकत दिल्ली दाक्तेर जावंक शिकाप जोडूंक तुका अवकाश करून दिल्लें इंजिनियर जावंक अवकाश करून दिल्लें सर्व बरेपणा करूंक तुका अवकाश लाभलो पूण तुवें दुसऱ्यांक कितें केलां कितेंपण बरेंपण केलां गे अशें आमी त्या दिसा आमी लेखपाक त्या देवाक दिवंक आसा तर तें लेखपाक दिवंक आमी हर एक दीस तयार करनासा गे म्हणलें एक सवाल आज आमी विचारूंक जाय हांव चिंता तुमी हांगासर आयल्यात कश्टांत दुखांत आपणाचें दूख त्या देवाक समर्पण दिवंक एक सवाल तुमकां विचारूंक हांव आशेतां कश्ट नातले व्यक्ती ह्या संवसारांत आसात गे कश्ट नातले व्यक्ती ह्या संवसारांत आसात की कोणूच नात कश्ट आसात दूख आसात हांगासर कोणी इस्रायल गेल्ले व्यक्ती आसात की हात वयर गेला कोणी पण इस्रायलाक तुमी गेल्यात की भोव बरें आनी सबार जण इस्रायलाक वचोनात त्या देखून आतां हांव एक विलावरी करतां तुमकां सर्वांक इस्रायलाक वचोंक एक अवकाश भियेनाकात कोरोनाचो वेळ तुमी फ्लायटार वयची गरज ना हांगा आसल्या कडेन जावन तुमकां इस्रायलाक वचोंक एक अवकाश तुमी तयार आसात की पयशे दिवची गरज ना अशेंत पयशे दिनासतना हांव तुमकां इस्रायलाक आपोवन व्हरतां तयार आसात की तुमी तयार आसात भोव बरें तर कितें करूंक जाय तुमी चिंता तुमी आतां इस्रायलांत आसात चिंता पाटयल्या पुरो इस्रायलांत एक संगत आसा तें कितें गे म्हळ्यार थंय एक
मेल्लो दर्यो या डेड सी आमकां पळोवंक मेळटा. आनी हाचे विशयांत कितें सांगचें म्हळ्यार ह्या डेड सींत 34% मीठ आसा. ह्या डेड सी ह्या मेल्लो दर्यांत जिवी नात, सर्व कितेंच जिवंक शकनात, कित्याक मिठाची सकत चड आसा, ह्या मिठाचे अंश चड आसा. दुसऱ्या दर्याच्या की 10% चड मीठ त्या दर्यांत आसा. त्या देखून खंयचीच जिवी त्या दर्यांत आमकां पळोवंक मेळनात. कोण गेल्लीं आनी पळयलां जावंक पुरो. जर तर कोण त्या उदकांत उडटात तीं बुडानात. भोव बरें, आमकां बुडनासतना आमकां त्या उदकांत उपयोंक जाता, कित्याक मिठाचे अंश थंयसर चड आसा. आनी ह्या दर्याक उदक येवचें जॉर्दान न्हंयतावन, ह्या दर्याक उदक येवचें जॉर्दान न्हंयतावन. आनी अनेक कुशीक आमी गेल्यार थंयसर आसा गलिले सरोवर. आनी ह्या उदकांत आमकां गोडाचें उदक पळोवंक मेळटा. आमी साकल्यार गोड उदक आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या उदकांत साबार जिवी आमकां पळोवंक मेळटात. जिवी थंयसर आमकां मेळटात, सोबीत मसल्यो आमकां मेळटात. आनी ह्या उदकाक जॉर्दान न्हंयतावन उदक येता. एका कुशीन मेल्लो तो दर्यो डेड सी, आनी एका कुशीन गलिलियो सरोवर, एका कुशींत कितेंच ना, आनी एका कुशींत साबार जिवी आमकां पळोवंक मेळटात. पळया, देवाचें तें एक रचन भोव सोबीत. तर आमी कितें करूंक जाय? त्या डेड सी बरी आमचें जिवीत जिवंक जाय गी. मिठाचे अंश आसोन कोणाकच जीव दिनासतना ह्या संवसारांत आमी जिवंक जाय गी. ह्या त्या गलिलिया सरोवरा बरी दुसऱ्यांक बरेंपण करन जिवी, त्या जिवींक आदार दिवन जिवंक जाय गी. ह्या गलिलिया सरोवराच्या तडीर जेजून आजापां केलीं, सबारांक बरेंपण केलें, पिडेस्तांक गूण केलें, कित्याक तो सरोवर बरो सरोवर जावन आसलो. आनी साबार जण थंयसर येताले मसली अगोंक, या मसली धरूंक थंयसर येताले. आनी अशें त्या लोकांक जेजू बरेंपण करता. अशें म्हणटा आसतना खंयसर बरेंपण आसा थंयसर लोक येता. जर हांव बरो जाल्यार देवाचें बेसांवय म्हाका लाभता. त्या देखून आज एक सवाल आमी विचारूंक जाय, म्हज्या जिवितांत हांव बरेंपण करता गी? हेच्या इंट्रोडक्शना वेळार हांवें तुमकां सांगलें, आमी मिसाक वता, आराधनाक येता, ह्या जावंक पुरो नोवेनाक आमी वेता, ह्या पयसल्या गांवाक आमी पुण्यक्षेत्राक आमी वेता, पूण परत घरा फाटीं आयिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत कशें आसा? आमच्या बायले सांगाता, आमच्या भुरग्यां सांगाता, आमच्या वडिलां सांगाता, आमच्या शेजाऱ्यां सांगाता, कशें आमचें एक जिवन आसा? आमी झगडें करता गी, तांच्या विशयांत वायट उलयता गी, समाधान ना गी. हें सर आसतना आमी पयसल्या गांवाक वचून कितें फायदो? हे देखून आज आमी देवा लागीं मागया, सर्वेस्पर देव आमचें कुटुंबा जिवीत बरें करूंक आमकां उर्बा आनी बरेंपण आशिर्वाद तो आमकां लाभाशें करून दी. आमचें जिवीत तो बरें करून दी. आनी अशें आमचें संवसारी पयन बऱ्या तरेन मुंदरूंक आमकां बेसांवांनी तो बरोवन दी म्हणून आज प्रत्येक तरान मागया.